दत्तावाडी म्हापसा काजिरेश्वर देवळा कडेन हॉल कोलॅप्स जालेले आहा. सेंट पिटरचें हॉल हे कोलॅप्स जाला. हेज्या पोंदाक 3 स्कुटरी आसलेल्यो. मायनर डॅमेज आहा स्कुटरी. हेज्या पयलीं हांगासर 2 फावटी जाल्लेले. एका गाडयेर पळय चलत्या गाडयेचेर आनी एक बायल सिरियस इंजर्ड जालेली. हे आतां स्कुटरीच्या पळोवन तशेंच घराच्या नळाचे गुणे पडल्यात. हांगासर हे घर आहा. सकाळी 5 जालें तरी बरें कोणाचेर पडोंक ना म्हणून. हे सामकें डेंजरस जाला. हे फुडें सुद्दां डॅमेज आहा. फुडलें पडोंक शकता. हेवटेनसून चडशे भुरगे स्कुलाचे भुरगे स्कूल स्टार्ट जावच्या पयलीं मागीर सुटल्या उपरांत हो रोड घेतात वचपाक. हो शॉर्टकट पडटा. म्हापसा म्युनिसिपालिटी चेअरपर्सन हांगा हजर आहा. तशेंच कावन्सिलर आशिर्वाद कुर्देकर हांगासर आहा. म्युनिसिपालिटी रस्तो क्लियर करता. म्हापसा चेअरपर्सन मिसीस प्रिया मिशाळा हो तिचोच वडो. मॅडम कितल्यांक जालें? हे अरावंड मॉर्निंग 5 o'clock अशें जालां अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. ज्यो हेच्या पयलीं 2 पोर्शन्स पडलेले आनी ते आमदारा थ्रू तांकां कन्स्ट्रक्ट करून दिल्लेले आसा MLA लेट थ्रू. आतां आनी इल्लो पोर्शन पडलेलो आसा आनी ह्या पोर्शनान अरावंड 3 2 व्हिलर्स आसा ते डॅमेज जाल्ले आसा. आनी थोडो इल्लो पोर्शन हे वयर आसल्या कारणान हायटीक आसल्या कारणान इल्लो पोर्शन गुणे तेंच्या घरार पडले आसा आनी नळे मातशे डॅमेज जाल्ले आसा. आनी आतां हे आमी JCP म्युनिसिपालिटी थ्रू JCP लावन हो रोड आतां क्लियर करपाक घेतलेलो आसा आनी चालू आसा काम. सकाळचे लोकांक मातशें म्हणजे पेरंट्सांक स्कुलाचो हो 1 वे आसता. म्हणजे सेंट पिटरची सगळी स्टुडंट्स अशी वयता म्हणटकीर हो सकाळी लोकांक इनकन्विनियंट जालें. पूण आतां आमी रोड क्लियर करून घेता अशें की लोकांक हांगासर सेफली वचोंक मेळटलें. तशें एक टायम पडलें तेन्ना कोणाक कांय डॅमेज जावंक ना. पूण एकदां तेच्या पयलीं सेकंड टायम पडलें तेन्ना एक व्हेहिकल 4 व्हिलर एक डॅमेज जालें आनी एक भितर चलोवपी आसली तिकाय बी मातशें लागलेलें अशें तेन्ना. आनी आतां म्हणटू व्हेहिकलांकूच 2 व्हिलरींकूच डॅमेज जाल्लें आसा. म्हाका दिसता हो रोड आसा पळय हो कंप्लिटली बिजी रोड आसा. कित्याक हांगासर 2 स्कुलां आसा आनी 2 स्कुलांची पेरंट्स आसा ते भुरग्यांक ह्याच रुटानसून घेवन वयता. म्हाका दिसता सांगपाक अशें दिसता की पेरंट्सांनी हो जाता तितलो प्रिकॉशन्स घेवचे आनी हो रस्तो आसा तो अवॉयड करचो. कावन्सिलर आशिर्वाद कुर्देकर आहा. हे म्हाका दिसता सकाळी 5 सुमार कोसळ्ळा. सकाळी पावस मातसो हेवी पडला न्हू राती. तेका लागून म्हाका दिसता तो फुगोन पडला. आतां हे म्हाका दिसता पयलीं एक लास्ट इयर ते सायडीकचो पडलेलो पळय तेन्ना एक बायल इंजर्ड जाल्ली. ह्या फावट व्हडलें कांय जावंक ना. पण तरी आसतना म्हाका दिसता फुडलो सुद्दां जो कंपाऊंड आसा तो सुद्दां डेंजर आसा. केन्नाय कितें जाता. ह्या फावट सुदैवान कोणाक हानी जावंक ना. एक बारीक स्कुटरीक डॅमेज जाल्यात 2 स्कुटरी. व्हडले तितके कांय जावंक ना. फाटल्या फावटी तो पडलेलो न्हू एक वर्स सोडून तो गाडयेर पडलेलो. बायल इंजर्ड जालेली. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे स्टाफ आसली पळय ती इंजर्ड जावन तिचे स्कल क्रॅक जाल्ले. तशेंच आयज जावपाक शक्यता आसली पण सुदैवान जावंक ना. हानी जावंक ना. म्हाका दिसता ह्या स्कुलान हेजेर कितें ना कितें हे करून उपाय करूंक जाय. कित्याक सगळो जो कंपाऊंड आसा टोटल तो डॅमेज जाल्लो आसा. कित्याक तेंच्यांनी झाडां लायिल्लीं आहा ती खूब वर्सां ती मुळां वचून तो दुरीग वीक जाल्लो आहा. ह्या दुर्गाची हायटूय म्हाका दिसता हेच्या भायर आसात. म्हणजे चड आसा. तेची परमिसेबल आहा तेच्या वयर आसा ही हायट. म्हणटकीर तेंच्यांनी लोकांचे हेका सेफ्टीक लागून कितें तरी एक्शन घेवंक जाय. हे सकाळी 5 सुमार कोलॅप्स जाले बिल्डिंग हे पोल आणि सगळे हे गेले. 3 गाडयो डॅमेज जाले तिथे स्कुटरी. हय न्यू गाडयेक मातशें चड लागला. मातशें न्यू न्हू बरो सुद्दां जावंक ना तिका. आनी हो फादर सांगता कितें नॅचरल खंय ते म्हणून सांगता. घराचेर मातशे डॅमेज जाले. घराचेर हय नळे मातशे डॅमेज जाले. आनी आतां हे अशें जालें हालत तेजे. आतां येयला JCP. हय सकाळी 5 सुमार जाले ते. सेंट पिटर स्कुलाचे ते. आणि हेच्या पयलीं जाल्ले ते एक वर्स सोडून एक वर्स सोडून जाल्लेले. गेल्या वर्सा तेंच्यांनी ते बांदपाक काडलेले. गेल्या वर्सा तेजे पयलीं जाल्ले तेन्ना गाडयेर कोणाचे पडले. गाडयेर पडलेले. ती लेडीचे खूप डॅमेज जाले न्हू तिका. मनशाचे पडोंक ना कोणाचे. मनशाचे आतां डॅमेज आतां मनशाचेर पडोंक ना. नाव कितें? नाव प्रिया. तूं हांगा रावता? हय घर आमचें. हय हे घर तुमचें? हय आमचें.
तीन स्कूटरी आसलेल्यो तितून ही एक स्कूटर हे तिसरे फावट जालें आतां हॉल कोसळपाचें. भितर पावले कितें पुणे भितर पडल्या.